देवाचें उतर जेन्ना आमी आयकतले तेंच उतर आमच्या काळजांत रिगून रावंक पवित्र आत्म्याचो आदार मागुया. Sweep over my soul, sweep over my soul, sweet spirit, sweep over my soul. My rest is complete as I sit at thy feet. Sweet spirit, sweep over my soul. Povitratmya, povitratmya, povitratmya kurpecha. Moja jivitante kalzat birarko. Sweet spirit, sweep over my soul. My rest is complete as I sit at thy feet. Sweet spirit, sweep over my soul. Sweet spirit, sweep over my soul. Hallelujah. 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 देवाचें उतर आयकूंक उबी रावया. लुका प्रमाणे जेजूची बरी खबर. तुमी तुमची चोतराय धरात, ना तर जेवणा खाणांक लोबदोन बेबदिकाय करून आनी ह्या जिवाचे हुस्के काडून तुमची काळजां जोड जायत आनी तो दीस तुमचे रोखोसमात येत. संवसारांत वचत थंय आसलेल्या मनशांचेर फास कसो तो येतलो. ज्यो सगल्यो वस्तू घडच्यो आसात त्यो तुमी वाटावून येवंक आनी मनशाच्या पुता मुखार खात्रेन उबी रावूंक तुमी पुर्ते जावचे खातीर सगलो वगत मागणे करून जागृत रावात. दिसाचो तो देव मंदिरांत शिकयत आसतालो आनी रातीचो ऑलिवेत म्हणलेल्या दोंगरार वचून वचतेक रावतालो. ताचें उतर आयकूंक भोव सकाळीं फुडें सगलो लोक देव मंदिरांत ताचेशी येतालो. देवाचें उतोरें. देवाचें word of God. मोगाच्या भावांनी आनी भयणांनो, आयज सावन आद्वेंताचो काळ सुरू जाता आनी आद्वेंताचो काळ म्हळ्यार क्रिस्त येण्याचो काळ. आनी ह्या काळांत आमी जेजूच्या जल्माचे परबेक तयारी करता, जेजूच्या जल्माचे समारंभणेक तयार जाता. मोगाच्या भयणान आनी बाबांनो,
एके वाटेन हो आद्वेंताचो काळ आमकां जेजूच्या जल्माचे परबेक तयार करूंक हुस्कायता, जाल्यार दुसरे वाटेन भाव भयणीनो आजुनूय कोविड-19 हो कोरोना ही वॉशाची पिडा संवसारान विस्तारत आसा आनी थोड्या जाग्यांचेर ती पेरवता उज्याचें आकटें कशें. दोनूय वस्तू भाव भयणीनो आमच्या दोळ्या मुखार आसात, आमचे सरभोंवती आसात. आनी असले परिस्थितीन देवाचें उतर आमकां कितें सांगता काय. भाव भयणीनो, आद्वेंताचो काळ मागणें करून जेजूच्या जल्माक तयार जावपाचो काळ. आद्वेंताच्या काळार आमी कितेंय बऱ्यो कोरण्यो करूंक वेता. कितें कितें नातालां दोळ्या मुखार दवरून आमी वेगवेगळी तयारी करता. आद्वेंताचो काळ आमकां एक कुरपेचो काळ जाता. पूण हे वाटेन पळयलें जाल्यार आनी वॉशाची पिडा पळयता आमी, हें पॅन्डेमीक पळयता. जायतीं जाणां अदीक करून जांच्या घरांत हो वोसो भितर सरला, जांच्या कुटुंबाच्या वांगड्याक हो वोसो लागला, कोणा एका मनशाक हो वोसो लागला, तांचेर जायती भिरांत आयली, जायतें दूख तांकां भोगचें पडलां, जायते कोश्ट तांकां पडल्यात, जायतो खोर्स तांकां जाला. भाव भयणीनो, दुबाविरेंत ही वॉशाची पिडेक लागून जायतें दूख, जायते कोश्ट, जायती भिरांत, शांतीचो विद्वास जाल्लो पळयता आमी. ह्यो तितल्यो बऱ्यो वस्तू न्हय ह्या पॅन्डेमिकाच्यो वो ह्या वायटाच्यो, ह्या वॉशाच्यो, ह्यो तितल्यो बऱ्यो वस्तू न्हय, ह्यो कोणाक नाका. पूण भाव भयणीनो, हाचेरूच लक्ष घालूंक फावना. ही जी वॉशाचो हो काळ हा फकत दुखाचो काळ, भिरांतीचो काळ, आकांताचो काळ, इतलेंच पळयनाकात. भाव भयणीनो, मातशी आमची नदर बदलल्यार, आमचें दान मन मातशें देवाच्या उतराचेर घातल्यार होच काळ, होच वॉशाचो काळ तुका देवाच्या आशिर्वादाचो काळ जावंक जाता. This time of pandemic, if it is looked from the point of word of God, it can be a time of blessing for you. ह्या वॉशाच्या काळार भाव भयणीनो, देव म्हाका आनी तुका दुसऱ्याच्या आदाराक वचोंक उलो मारता. आनी हांव जेन्ना दुसऱ्याच्या आदाराक वेता तेन्ना भाव भयणीनो, देवाचो आशिर्वाद म्हाका मेळटा. ह्या वॉशाच्या काळार भाव भयण, अदीक करून जांच्या घरांत हो वोसो भितर सरलो, जांच्या कुटुंबाच्या वांगड्यांक ही पिडा लागली, भाव भयणीनो, जायतीं जाणां हात जोडूंक पावलीं, मागणें करूंक पावलीं. तो खंयच्याय धर्माचो मनीस जावं मागीर देवाक उलो करूंक पावलीं. म्हणटकूच वॉशाचो काळ तुका जालो मागण्याचो वेळ, मागण्याचो काळ. आनी मागण्या वरवीं देवाचीं बेसांवां तुजेर देंवन आयलीं, तुजेर देंवन आयलीं, तुज्या कुटुंबाचेर देंवन आयलीं. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. भाव भयणीनो, तिसरे सुवातेर वॉशाचो काळ हे कोरोना वायरस कोविड-19 आसा म्हूण निराशी जायनाकाय. वय आमी चतूर रावूंक जाय, पूण तातूंतल्यान तुका देवाची मोहिमा मेळटली. जेन्ना हे वॉशाक, हे पिडेक, ह्या वायटाक तूं देवाचेर विस्वास दवरून, देवाचेर बावाट दवरून फुडो करताय, हीच वॉशाची पिडा तुका मोहिमा हाडटली. सफरिंग्स
Sufferings can bring glory to you if you believe in God. That is exactly what happened to Martha and Mary. तांचो भाव जेन्ना मार्था आनी मॅरी तांचो भाव मेल्लो, व्हडलें दूख येयल्लें तांचेर. पूण तांच्या कश्टांनी तांणी देवाची महिमा पळयली. कित्याक मार्तान म्हटलें, वय सायबा हांव मानून घेता, संवसारांत येवचो आसलो तो तूंच म्हूण हांव मानून घेता. असल्या उतरांनी मार्तान देवाचेर विश्वास दवरलो आनी देवाची महिमा ती पळोवंक पावली. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया म्हणूंक लॉज नाकाय. हालेलुया म्हणूंक लॉज नाकाय. कालच्या दिसा तुमी पयलें वाचप आयकल्लें जाल्यार सारकें. कालच्या दिसा थंयसर पयल्या वाचपान स्वर्गांतल्यान एक व्हडलो आवाज आयकूंक आयलो म्हणटा. व्हडलो आवाज, व्हडली बोबाट आयकूंक आयली म्हणटा. आनी त्या आवाजान कसलें उतर आयकूंक आयिल्लें? सर्वेस्वराक जय, हालेलुया, ही उतरां. भाव भयणीनो, स्वर्गार देव असलो आवाज करूंक परवानगी दिता. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. भाव भयणीनो, ही वॉशाची पिडा जी मनशांचेर एके भशेन कांपेर हाडला, भिरांत हाडली, तितल्याचेरूच नदर धरिनाकाय. ही पिडा हो वॉशाचो वेळ आहा, हो जाजूनी आहा, आनी आमच्या भारतांत आहा, आमच्या गोंयांत आहा. आमच्या गोंयांतूय जायते सुवातेर वॉशाची आसा. तरी पूण भाव भयणीनो, जेजूचेर विश्वास धरून देवाच्या उतराचेर पातयेवन तूं तुजी पावलां मारीत जाल्यार, भाव भयणीनो, हांवें सांगलां ते भशेन हो काळ तुका देवाच्या आशिर्वादाचो जातलो. This time of pandemic can become a time of grace for you. This time of pandemic can be a time of blessings for you. And it will become a time of spiritual renewal. तुजी आत्मीक वाड जातली, आत्मीक नवसरणी जातली जेन्ना आमी देवाचेर पातयेता तेन्ना. भाव भयणीनो, ही वॉशाची पिडा पेरोवच्या आदीं, हो लॉकडावन सुरू जावच्या आदीं, जानेराच्या म्हयन्यांत, ह्याच वर्सा जानेराच्या म्हयन्यांत एके बायलेन म्हाका फोन केलो आनी म्हणाली, फादर, म्हज्या घोवा पासत माग, म्हज्या घोवा पासत माग. हांवें म्हटलें, मागीर कितें जालां, घोव बरो ना? ना फादर, सगली गिरेस्तकाय ताणें जुगारा फाटल्यान ओगडायली. उणें उणें 32 लाख 32 lakhs 32 लाख पणजे ते काजिनो येयल्यात पळय तातूंत ताणें ओगडायले. जुगार खेळोन 32 लाख ओगडायले. फादर, उपकार करून म्हज्या घोवाचे मन उजवाडायल्या पुरो म्हूण माग देवा लागीं. सगली जोड, इतल्या वर्सांची जोड ताणें थोड्याच म्हयन्या भितर ओगडायली. भाव भयणीनो, इतलो पयसो, इतलो दुडू थोड्याच म्हयन्या भितर जुगारा फाटल्यान, ह्या वायटा फाटल्यान ओगडावप म्हणल्यार केदें व्हडलें दूख, केदें व्हडलें टेन्शन. चेडवां वाडलेलीं आतां, ताजी कशें कितें कोत्तली आपूण, भुरग्यांचो फुडार कशें जातलें, शिकोवप कशें जातलें, जायतें टेन्शन हे बायलेक आयलें. हांवें तिका विचारलें मागीर मातसो, आनी तिका विचारलें, मागणें सद्दां कोत्ता तुमी घरांत? मागणें सद्दां कोत्ता? तेर्स कोत्ता? कोत्ता फादर, आमी कोत्ता. म्हणलें, सद्दां कोत्ता? सद्दां करिना फादर, केन्ना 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 चुकता, केन्ना केन्ना चुकता, केन्ना केन्ना कोत्ताय. सुमानाक कितले फावटी कोत्ताय? उगी रावली. जायना फादर आमचें मागणें.
जायना फादर आमचे मागणे घरांत. सांगूंक तिका लॉस दिसताली आपूण करिना म्हणून तेच. मागीर सांगलें तिणें तोंड फोडून, मोगाच्या भयणान आनी भावानो, आमच्या जिवितान प्रॉब्लम्स येतात, आमच्या जिवितान कोस्ट येतात, आमच्या जिवितान दूख येतात, देवाक लागून न्हय, देवाक लागून न्हय, आमच्याच करण्यांक लागून. आमच्या जिवितांत, आमच्या कुटुंबान दूख येता कित्याक म्हजें नातें देवा कडेन तुटलां. My connection with God is destroyed. That's the reason we are suffering. You are suffering. I am suffering. Because my connection with God is destroyed. म्हजो संबंद देवा कडेन पिड्यार जाला. आतां तो कित्याक पिड्यार जाला तो तुवें सोदून काडूंक जाय, हांवें सोदून काडूंक जाय. कित्याक म्हजो संबंद, कित्याक म्हजें नातें, म्हजो रिलेशनशीप देवा कडेन कित्याक पिड्यार जाला, खंयच्या वस्तूंक पिड्यार जाला. मोगाच्या भयणानो आनी भावानो, जेजू आयच्या वाचपांत हांगासर आमकां शिडकायता, जागृत रावात म्हणटा. जागृत, बी अलर्ट, जागृत रावात. आनी खरें म्हटल्यार क्रिस्तांव मनशाचें जिवीत भाव भयणीनो जागृत मनशाचें जिवीत जावंक जाय. सगळ्या वेळार आमी जागृत रावंक जाय. कित्याक खंयच्या वक्तार आमी ताळणीन पडत, खंयच्या वेळार आमकां सैतान नाडीत जावंक जायना. ही जी बायल भाव भयणीनो जी आपल्या घोवाची अशोकताय वा आपल्या घोवाची चुकी व तिची सांगताली म्हाका, तिणें मानून घेतलें आपूण खंय चुकली ती, आपलो घोराबो खंय चुकलो तें सांगलें तिणें. आनी चडान चड भाव भयणीन प्रस्न, चडशे प्रस्न आमच्या कुटुंबान सुरू जाता जेन्ना आमच्या घरांत मागणें ना. जेन्ना आमी आमचें मागणें वयल्या वयर घेता, हांव करूंक जाय म्हणून करता हांव, तेन्ना भाव भयणीनो आमी आमकां प्रस्नांत सांपडटा. तुज्याय जिवितान एक नदर घालून पळय. तुज्याय जिवितान तुजो संबंद देवा कडेन कसो आहा, तुजो संबंद, तुज्या कुटुंबाचो संबंद. आपले वस्तुंगी म्हजो घोराबो मागणें कोत्ता काय, वो तांकां हांवें फोर्सार करची पडटा. जेजू देवाचो पूत जावन, जेजू देवाचो पूत, बापाचो पूत जावन सगळी शक्ती ताका आसली, सगळी जाणवाय ताका आसली, तरी पूण पवित्र पुस्तक म्हणटा जेजू रातच्या वेळार दोंगरार वचोन मागण्यांत वेळ सारतालो. आनी जेजू म्हणटा सगळ्या वायटांतली तुमी मेकळी जावंक, सगळ्या वायटांतली तुमी सुरक्षीत देवा मुखार उबी रावंक पावतलीं जेन्ना तूं मागण्यांक थीर रावताय. मनशाच्या पुता मुखार खात्रेन उबे रावूंक तुमी पुर्ते जावचे खातीर सगळो वगत मागणें करून जागृत रावात, मागणें करून जागृत रावात. मोगाच्या भावा भयणीनो, मागणें करतना थोड्यो वस्तू आमी मनान दवरल्यार बऱ्यो. आमी जायते फावटी मागण्या विशीं, जायते फावटी मागण्या विशीं आमी उलोवपां आयकल्या, सेरमांव आयकल्यात, पुस्तकां आमी वाचता. तरी पूण भाव भयणीनो, थोड्यो वस्तू, ह्यो साद्यो वस्तू मागणें करतना मनान दवर. हालेलुया, हालेलुया. हांव म्हणना भाव भयणी तुमी मागणें करिना, तुमी मागणें करतात. आनी मागणें करूंक तुमकां मन आसा, देखून तुमी हांगासर आयल्यांत, ह्या रितीरांत वांटो घेतात, ह्या मागण्यांत वांटो घेतात. मागणें करतना भाव भयणीनो, पयले सुवातेर जशें देवाचें उतर आमकां सांगता, स्तोत्र 9 आनी 5, Psalm 95, सुरवातेकूच मेवतलें, देवा कारगां दी आनी ताचे मुखार यो, with thanksgiving come before his presence.
दिनवासलीच्या मनांत उपकारी काळजान देवा मुखार यो. मंदिरान भितर सरताय तेन्ना उपकारी काळजान भितर सर. तुज्या घराच्या उलोतरी मुखार तेर्स करूंक वा दुसरे मागणे करूंक उपकारी काळजान एक वावर कसो न्हय, एक वावर कसो पूण उपकारी काळजान देवा कारगां दिवंक भितर सर. देवा मुखार उबो राव. हालेलुया, हालेलुया. अशें म्हणटात आमच्या सगळीं उतरां येतात. सगल्यांक आमी मनशांक बी न्हू, मनशांनी कितेंय आमकां केलें जाल्यार ताका आमी थँक्यू म्हणटा. देव बरें करूं हांव म्हणटा आमी मनशांक. पूण देवाक पावता पळय तेन्ना आमची वागणूक मातशी वेगळी जाता. वो अशें म्हज्या जिवितांत जर कितेंय बरें कितेंय बरें जालां जाल्यार जायते फावटी आमी म्हणटा म्हजें नशिबान म्हाका मेळ्ळें. आय एम लक्की, आय एम व्हेरी लक्की टू हॅव दीस. I've got this because of my commitment, because of my hard work, because of my sacrifices. वोय तुवें हार्ड वर्क केलाय, तुवें मेहनत केलाय, तुका मेवला. पूण तरी पूण भाव भयणीनो देवाचो हात ना तातूंत. देवाचो हात ना जाल्यार नशिबाक पयलें कित्याक म्हणटा म्हज्या नशिबान म्हाका मेवलें हें देवान म्हाका दिलां, हें देवान म्हाका फावो केला. हें पयलें म्हणूंक शिकूंक जाय आमी. देवाचो मागीर उगडास येता आमकां. भाव भयणीनो त्या पासत सगल्या तुज्या जिविताच्या घोडीतांनी आनी सगलें तुजे कडेन आसा, जावं तुजें घर, जावं तुजी गिरेस्तकाय, सर्वीस, भुरगीं, कितेंय तातूंत देवाचो हात पळय, देवाचो हात पळय. Try to see the hand of God in everything that is with you. Hallelujah. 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 Praise and thank the Lord before petitioning Him. पहिली वस देवाला कितेंय मागच्या आदी देवाची वाखाणणी कर. 1 मिनूट तरी वाखाणणी कर. Keep on saying, thank you, Jesus, thank you, Jesus, thank you. भाव भयणीनो म्हणून पळय कितली शक्ती तुका मेळटा पळय ती. See the power that praise can bring you. Praise, वाखाणणी, पदवेदार मागणी. कसलेंय मागणें सुरू करच्या आदी जायत घडयेक तूं घरा कडेन बायबल वाचताय तेंय मागणेंच. तूं देवा मुखार उगी बसताय जायत तेंय मागणेंच. 1 मिनूट भर तेज्यार वाखाणणी कर. पळय जिवितांत कितली घोटाय बळ मेळटा पळय तें. आनी तूं मागणें करशी तूं जागृत जाताय. देव तुका जागृत करता. बाबा हें तुवें करूंक जाय, हें करूंक फावना, आयज हें करा, हें करिना. God guides you in the right path when you pray with sincere heart. खऱ्या काळजान जेन्ना तूं मागणें करताय देव तुका गायड करता, देव तुका वाट दाखयतलो. दुसरे सुवातेर भाव भयणीनो मागणें करतना जायतीं उतरां वापरूंक जाय अशें ना. मागणें करतना पोएट्री करची गरज ना, कविता करची गरज ना, असली उतरां उजार करूंक जाय, तसली उतरां करूंक जाय अशें ना. मागणें करतना डायरेक्ट सांग जेजू, बी स्पेसिफीक इन युअर प्रेयर. बी स्पेसिफीक. एक पावट जेजू कुड्डो दोग अशें कुड्डो एक जेजू म्हणटा, जेजू कडेन म्हणटा जेजू दाविदाच्या पुता आमची काकडूत कर म्हणटा न्हू. हें आयकलां तुमी न्हू, जेजू दाविदाचे पुता. आनी जेजू तांचें मागणें आयकल्या उपरांत जेजू म्हणटा कितें केल्लें जाय तुका हांवें, वॉट यू वॉन्ट, कितें जाय तुका. तो आनी वगत वेगळ पिड्यार करिना, सुटसुडीत वेळ पिड्यार करिना. जेजू तूं म्हाका हें दिल्या उपरांत हांव तुका एक जेलो घालतलो. जेजू तूं म्हाका हें दी, हांव तुका थिसर एक लादायन कोत्ता. जेजू हें केल्या उपरांत तें कोत्ता. तें ना. जेजू म्हजी नदर म्हाका परतून दी, हें ताचें मागणें. आपल्याक कितें जाय तेंच मागता जेजू.
हांव तुका तेल घालता खुर्सा कडेन, हांव तुका वाती पेटयतलो, हांव तुका जेले घालतलो. हें ना. बी स्पेसिफीक इन युअर प्रेयर. तो जाणा. तो पसरकार न्हय. देव पसरकार न्हय. तूं वस्तू दिता त्या प्रमाणे तुका दान दिता. तो मागच्या आदींच आमी जेन्ना खोटी आसली, पातकी आसली, आमी जेन्ना खोटी आसली आनी पातकी आसली, पातकाच्या गुलामपणा तेन्ना तो आमचे पासत खुर्सार मेला. तो पसरकार न्हय. तो काकुळूत बोल्लोलो देव. तो मागच्या आदींच तुका दिता आनी त्या पासत माग ताजे कडेन. सरळ माग आनी कितें जाय तें माग. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. ताणेंच सांगला, जेजून खूद सांगला मॅथ्यू 7:7, माग आनी तुका मेळटलें. माग आनी तुका मेळटलें. ताचे कडेन बिजनस करिनाकाय. सायबा तूं हें दिल्यारूच हांव तुका हें दिता, हें म्हाका दिलें देवान ताका लागून पूण हें दिता. ना भावणीनो, माग आनी तुका मेवतलें. बी स्पेसिफीक इन युअर प्रेयर. हालेलुया, हालेलुया. भावणीनो, आद्वेंताच्या काळांत आमी भितर सरता आनी त्या पासत भावणीनो, जेजू संवसारान कित्याक जल्मता गाय. बापान संवसारान जेजू कितें घेवन धाडलें गाय. एक वस्त. बापान जेजूक संवसारान एक व्हडली गिरेस्तकाय मनशांक दिवन धाडलो आनी ती म्हळ्यार सोडवण. सोडवण, साल्वेशन. भावणीनो, जेजू जी सोडवण घेवन आयलो ती म्हाका मेळटली जाल्यार हांवें ताका मानून घेवंक जाय. तो म्हजो देव म्हणून मानून घेवंक जाय. पूण हांवूच ताका नाकारता जाल्यार, म्हजो कुटुंब ताका नाकारता जाल्यार ताची सोडवण म्हाका कशी मेळटली. म्हजो घोराबो, म्हजी घरचीं, हांव दुसऱ्यो सगल्यो वस्तू आपणायता. सगल्यो वस्तू हांव आपणायता, एकठांयता, पुजायता. पूण ताका हांव जबरसो मान दिना. ताची इमाज हा घरान, ताची पायनलां हा घरान, पूण जबरसो ताचो उगडास येयना म्हाका. जाल्यार ताची सोडवणीची खुशालकाय म्हाका कशी मेवतली. हाऊ विल आय एक्सपिरियन्स द जॉय, द स्वीटनेस ऑफ हिज सल्वेशन. पूण ज्या मनशांनी ताका वळखलो आनी ताका आपणायलो, ताका येवकार दिलो, जावं तो जाकेऊस वो समार्तान वस्तरी वो आनी कोणूय, ज्या मनशांनी ताका वळखलो आनी ताका येवकार दिलो, तांणी ताची सोडवण भोगली आनी आपल्या जिवितान ताका आपलो धोनी केलो. आनी ती आयजूय संवसारान परजळटात. देवान तांकां आपले मोहिमेन बोल्ल्या. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. मागणें कोत्ताय तेन्ना जेजूच्या नांवान मागणी कर बापाक. भावणीनो, मागणें कोत्ता, हांव मागणें कोत्ता तेन्ना हांवें म्हजें मागणें जेजूच्या नांवान बापाक करूंक जाय. बापा, हांव अमकें अमकें तुजे कडेन मागता, तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. जेजून सांगलां अशें मागणें कर म्हणून. म्हज्या नांवान मागणें कर. निमाणी वोस भावणीनो, मागणें कोत्तना मागणें जायते भाशेन करूंक जाता भावणे. तरी पूण मागणें कोत्ताय तेन्ना बावार्थान मागणी कर. सगळ्या तुज्या बावार्थान मागणी कर. देव जाणा तुजो बावार्थ कितलो थीर हा, कितलो गोठ हा, तूं कितल्या मावार्थान जियेताय हें देव जाण. तरी पूण तुज्या असोक्ताये मदें बावार्थान बापाक मागणी कर जेजूच्या नांवान. बाप तुज्या मागणी आयकतलो. जेजूच्या नांवान मागणी कर, बाप आयकतलो. कित्याक जेजू वरवीं आमी बापाचीं भुरगीं जावंक पावल्या आनी जेजूक लागून बापाचीं बेसांवां आमकां मेळटात. आनी त्या पासत जेजूच्या नांवान मागणी कर.
पूण भावार्था विरेंत मागणें करशी तें देवाक मानना. हेब्रेवांक बरयलेले चिटीन मेळटलें 11वें 6वी वळ. भावार्था विरेंत तुज्यान देवाक मानूंक जायना. तुजे मागणी देवाक मानता तसलें जातल्यो, तुज्यो करण्यो देवाक मानता तसल्यो जातल्यो तेन्ना भावार्थान कर त्यो. भावार्थान कर. भाव भयणीनो, ह्या दिसांनी आमचे सर भोंवती कोणी घडीक कोणाची सर्वीस गेल्या, कोणाचो धंदो चलना, कोण घडीक दुयेंत आहा, तांकां घडीक तूं कितें व्हरोन दिताय जावं इल्लें जेवण व्हरोन दिताय, घडीक जेवणाची वस्तू व्हरोन दिताय, तांदूळ साकर गंव पीठ कितें व्हरोन दिता. जेजूच्या मोगा पासत कर. जेजूच्या मोगा पासत कर. भावार्थान कर. कित्याक जेजू सांगता दुबळ्यांच्या हुस्क्यान जेयात. दुबळ्यांच्या हुस्क्यान जें तूं ल्हानांतल्या ल्हानांक कितेंय दिताय तें तूं म्हाका दिताय. तूं म्हजे सवे मोग दाखयताय. भाव भयणीनो, जेजू पासत कितें एक पावट सोंसचें पडटा. कोणें कितें मुटलां तुका, कोणें तुका अपमान केला, सोंसणिकाय दाखय जेजूच्या मोगा पासत. घोडेक कोणें तुजे कडेन ओनीत आदारल्या तुजें सवें, तुजें घोडेक कितें चोरून व्हेलां, शेताचो कुडको, भाटाचो कुडको, घोडेक एक झाड, वो तुजे पयशे, वो तुजें भांगार, निती खातीर आमी पावलां मारूंक जायी. पूण भाव भयणीनो, दुस्मानकायेन जिवंक फावना. निती खातीर पावलां मार, निती खातीर उबो राव, पूण दुस्मानकायेन जियेनाकाय, रागान जियेनाकाय. नाजाल्यार तुजो राग, तुजी स्वार्थी आशा, तुजें पोजोडपण, तुजी नोसाय, तुजी आळसाय, तुजो संबंद देवा कडलो पिड्यार करून उडयतलो. लेट युअर रिलेशनशीप विथ गॉड बी इंटॅक्ट, स्ट्रॉंग. तुजो रिलेशनशीप देवा कडेन बरो ना, तुज्या जिवितान कश्टावतली. भाव भयणीनो, हें बरे भशेन सजोवंक प्रयत्न करात. तुजो संबंद, तुजो रिलेशनशीप, तुजें नातें देवा कडेन बरें ना, घट ना, तूं कश्टावतलोय. तुजें जिवीत फुडें वचचें ना. भाव भयणीनो, एक मोबायल जाणा तुमी, एक धाकटो जावं व्हडलो जावं, तो मोबायल पावराक कनेक्ट ना जाल्यार, ताका पावर ना जाल्यार तेजें कांय करूंक जायना. आमी मोबायल चार्जिंगाक कितें घालता, तातूंत भितर पावर येवपाक. मोबायला भितर पावर ना, ती बॅटरीचो पावर काबार जाला जाल्यार मोबायल कांय करना. तो मोबायल कसलोय जावं, तो चलतलो जाल्यार ताका बॅटरीचो पावर आसूंक जायो, चार्जिंग करूंक जाय तेच भाशेन भाव भयणीनो, आमचें क्रिस्तांव जिवीत फुडें वेतलें जाल्यार वी नीड टू बी कनेक्टेड ऑल द टायम विथ द पावर. ही इज द पावर. सगली पदवी जावन आसा जेजू, सर पदवी आसलेलो तो. ही इज पावर फ्रॉम अबाव. स्वर्गांत थावन देंवलोली पदवी, खरी पदवी तो, पावर फ्रॉम अबाव, जीसस. आनी त्या पासत जितलो हांव मागण्यांत थीर रावता, मागण्यांत वेळ सारता, भाव भयणीनो, म्हजें जिवीत हांव उदीक आनी उदीक जागृत करता. आनी जागृत जाता तितलो हांव जाणा हांव खंयचे वाटेन चलोन वेता आनी कितें करूंक जाय पळय तें. भाव भयणीनो, उदीक आनी उदीक जागृत जिवीत जिये. मागीर सरभोंवती केदोय व्हडलो वसो येवं, केदीय व्हडली पिडा येवं, तुका कांय जावचें ना, भिवपाची गरज ना. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया.